बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. या सकाळच्या वेळार आमी सम्यक अर्घा दिवन म्हणया प्रत्येक तरान इदा बसवणी उत्सारी आमी कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा त्या बसवणे द्वारे देव आमच्या जिवितान काम करून दी. Psalm chapter 130 verse 1-2. गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सोमिया आयक म्हजो ताळो. Deuteronomy chapter 2 verse 7. सरेस्परा तुमच्या देवान तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुमचेर आशीर्वाद घाल्यात. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची महास्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतालो आणि पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतालो. Deuteronomy chapter 7 verse 14. तूं हेर सर लोकांचे की चड आशीर्वादीत जातलोय. तुमचे मध्ये कोणूच दादलो वा स्त्री भुरगे विणा आसची ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परस तुज्या मुखलान वेतलो, तो तुजे सोवें आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांवच तुजे सांगता वेतलो आणि तुका विशेव दितालो. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुमी म्हजी परज जातल्यात. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुज्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझे भुंयक फोव ते काळार पावस दितलो आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबसरची पावची ना. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज तोच जेजू आमकां हात धरून चलयता. ह्या सकाळच्या वेळा गायनाद्वारे म्हणया आमी ह्या वेळार ये सोम्या तू ये धनिया तू ये पातकी काळी नितळ करू राखून रावला तुका काळजांजी. आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 5:5 वळी 3 म्हणटा की आमकां आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 3. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितालो. प्रेज द लॉर्ड. आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा की आज हांव तुका गुपित दिरवी दिता. प्रेज द लॉर्ड. हे आज एक आनी इल्ले इम्प्रूवमेंट जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. दिरवी म्हणटा आसतना आमकां सगळ्यांक दिरवी जाय. त्या खातीर हांव तुमकां दिरव्या विशयांत बरी काणी सांगता. पयलेच एका दिसा एका व्यक्तीक एका भुरग्याक दर्या तडे सदां दर्याक पागूंक वयचे संवय आसले आनी हाणें उठोन सकाळीं जाळ काडून पागूंक वयचें. पागूंक वयता आसतना एक दीस सकाळीं बेगी उठलो आनी जाळ काडून तो गेलो आनी दर्या लागीं वेता आसतना ताच्या पांयांक कितलें आदळ्ळें, कितें लागलें आनी पळयता आसतना एक बॅग, एक पोती ताका मेळ्ळी. त्या पोतयेंत ताणें पोती उखल्ली, कितें आसा दिसता म्हूण. त्या पोतयेंत इल्लें फातरां बरी कितें लागलें, ताका फातरत आसलें आनी आतां मेळ्ळें हाताक फातर जालें म्हणून टायमपास जालें म्हणल्यार तें पोतें उखलून घेवनच तो मुखार गेलो आनी दर्या तडीर बसलो. कित्याक म्हळ्यार इल्लो ताका इल्लें सुर्याची किरणां उदय येता आसतना आपूण जाळ उडयता म्हूण चिंतून दर्या तडीर तो बसलो आनी टायमपास जावना ताका इशीन तिशीन पळयलो. मागीर त्या हातांत ती पोती आसली, खंयची, ते फातराची मेळ्ळी ताका. आनी ताणें कितें केलें, ताणें फातराच्या त्या पोतयेंत हात घालो आनी एक फातर काडून दर्यांत उडयलो. टायमपास जालो. एक फातर काडलो, उडयलो, आनीक फातर काडलो, उडयलो. उडयता पोती खाली जावंक सुरू जाली. हातांत एकच फातर आसलो. अशें उडयता आसतना तो फातराचेर ती सुर्याची किरणां पडली. म्हणल्यार सूर्य उदयाला ते किरणां त्या फातराचेर पडली. पळयता आसतना तो फातर एकदम परजळूंक सुरू जालो आनी ताणें परतून गुंडोवन पळयता आसतना तो फातर न्हय आसलो, कितें आसलें, वज्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताका जायते वज्राची थैली मेळ्ळी, जायते मोतयाची एक थैली मेळ्ळी ताका. आनी ताणें कितें केलें, ते सोदूंक ना. ताणें चिंतलें फातर, खेळच्या मुडांत फातर म्हणल्यार कितें केलें, सगळे दर्यांत उडयले. एकच लास्ट मेळ्ळें. जेन्ना ताका ती मोतयां म्हूण कळ्ळी
तो गळगळे रडोंक लागलो, हे देव हांवें काल मिस्टेक केली. आज ते म्हजे निर्भाग पळोवन, म्हजे कश्ट पळोवन एक येदे व्हडले मोतयाची थैली तुवें म्हाका दिल्ली. सगळी मोतयां खाण हांवें दर्यांत उडयली न्ही. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमच्या जिवितांत देवान जायती मोतयां दिलात. ह्यान तूं जायती मोतयां बरयल्ली आसात. जितली मोतयां दिली आमी जाय तळे खेळच्या मुडान खेळन दर्यांत सगळे मोतयां दर्यांत उडयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू, जेन्ना एक मोती खाली आसता तो गळगळ दुकानी रडोंक सुरू जालें, हे देवा सगळी मोतयां गेली न्ही. आमच्या जिवितांत पास्ट कितले फावटी आमी तशेंच करूं ना. कितली बेसामां मागणें करून कणजोण घेतली आमी, आमच्याच वायटपणां तरी आमी उगडोवन घेवना गे आमी. कितले फावटी ही अशेंच ह्या भुरग्या बरी, ह्या व्यक्ती बरी फातर कशें उडयला म्हण फातर म्हण चिंतून दिरवी देवान दिल्ली. हर एक कडेन सांगताय देवाच्या चित्रां माथ्यार पडून स्वता सातव्या वेळेर माग तूं घेताय. मागल्या वेळार देवान आमकां दिवना दिला. आमी कितें केलां, ती मोतयां म्हण कळीत नासतना हातांत पट्टकन भायर उडयली. प्रेज द लॉर्ड. कशें उडयला? रागांत, द्वेशांत, हेरांचे वायट पळोवन वायट करण, हेरां सकयल घालन, निंदा करण, आनी कितें करण, सगळे मोतयां उडयले. आतां एक मोती आसले, तो रडता आसतना ताच्या मुखार एक संन्यासी मुखार वेतालो आनी तो म्हणलो, कित्याक तूं दुकान गळगळे रडटाय? कित्याक दुकान गळगळे रडटाय? तो म्हणा लागलो, देवान म्हजे कश्ट पळोवन म्हाका एक थैली दिल्ली, एक बॅग दिले मोतयाचे, हांवें ते फातर म्हूण सगळे दर्यांत उडयले. आतां एकच आसा. ताकाच तो संन्यासी म्हणा लागलो, तुजे कडेन एक मोती आसा पळय, तेय मोलादीक जावन आसा. ते कितें आसा? मोलादीक जावन आसा. तांतूय ते व्हडले घर बांदयेत, प्रॉफिट घेवयेत, जायती ग्रेस घेवं पुंज येत. भियानाका, तूं आल्ल्या मोतयाक कुशाल पाव. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आतां इतली मोतयां तुमी उडयलात, कोण ना. आतां एक मोती तुमच्या हातांत आसा. ते मोती उडयनाकात. ते वज्र उडयनाकात तुमी. ते डायमंड उडयनाकात. आनी पाटी उडयल्ल्या डायमंडा विशयांत पाश्चाताप भोगनाकात. कित्याक म्हणल्यार जालें, देवी विसराता, तुमी विसरा. आतां एक डायमंड तुमच्या हातांत आसा. त्या डायमंडा द्वारे खंयच्या खंय तुमी पावयेत. प्रेज द लॉर्ड. तुजी कितें इच्छा आसा, कितें येवजण आसा, ते सगळे त्या डायमंडा द्वारे पुरी जाता. म्हणल्यार कितें? आज आमकां परतून भावार्थ मेळ्ळा, परतून आमकां आसरो मेळ्ळा, परतून देवाचें उतर आमकां मेळ्ळा, परतून आमचो विश्वास घट जाता आसा. ह्या दिसांनी लॉकडावन द्वारे थंय ते रितीऱ्यो मागणे आराधन पळोवन तुमचो कितलोय लोक म्हाका म्हणटा तुमचो 12 मिनटाचो व्हिडिओ पळोवन मोती समाधान भोगला ब्रदर, आनी भावार्थ उप जाला ब्रदर, आमची जायती प्रॉब्लेम सॉल्व जालात ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार आज देवाचे उतार 2000 तालवारी बरी तुमच्या काळजान, मनान, जिवितान रिगोवन सगळं वायटपण ते मेकळे करायचे आसा. प्रेज द लॉर्ड. परतून तुम्ही दुसरे हांड परतून उडयल्ल्या बरी. आतां एक असले मोती ती उडयनाकात, एक असले डायमंड ते उडयनाकात. आतां तुमकां चान्स आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया ह्या भुरग्यांची 2 जाणांची टेस्टिमनी पळया. एक वेट आसात, तांची आवय तांच्या थंय रावच्या खातीर सिटीजना कितें ट्राय करनासले, जायनासले. कोणें तांकां व्हिडिओ धाडलो आनी देवाची उतर तांकां समजनासले. कोंकणी आसले, त्या मम्मीक मात समजतले, भुरग्यांक समजनासले जाल्यार ती सांगाता मेळोन ह्यो व्हिडिओ बरे करून आयकताली आनी मागणी करताली. आनी देवाची उतर बरोवन दवरून रिपीट करनासली. पळया एकच वज्र तांकां आसलें. ते वज्रांत आज इम्प्रूवमेंट जाली ती. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक तांकां थंय परतून मेळ्ळे सिटीजनशीप रावूंक आनी देवान सगळे प्रॉब्लेम तांचे पयस केले म्हणून ती धन्य जेसू अर्घ दितात. Praise the Lord. My name is Krisha. My name is Rihanna. And we are from Kuwait. And since 1 year, I did not have residence. And my sister did not have residence from the past 6 months. And my mother was trying her best to stamp the residence, but she could not. So one of our friend told us to listen to the word of God by Brother Prakash. And we listened to it from the past 15 days. Though we could not understand Konkani properly, we prayed. And yesterday, me and my sister Rihanna's residence was stamped. And thank you, Jesus. And thank you, everyone, for praying for our residence. Praise the Lord. प्रत्येक तरां पळया परतून म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात. हालेलुया. हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्यान हांगा म्हणटा की आमकां संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कान्ना घालन नागयत. पण दिरवी पुंजय सरकार थंय कलम मांडिना, कीड खायना आनी
चोर आनी कन्ना घालून नागायनात. वर्स 21 कित्याक जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसतले. एक पटी म्हज्या मोगाच्यान तो भाव रडा लागलो म्हळ्यार आल्ले पुरा दिर्वे दर्यान गेले न्ही म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. आतांय कितले जाणां आमी रडटा आसा कित्याक म्हळ्यार हांव 2014 इस्रायल सोडून आयिल्लो. 2015 म्हाका दीस कडून इल्ले कश्ट मारले कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या भुरग्यांक जायतो मोग करतलो म्हणजे दुयेंसो आनी त्या खातीर म्हाका भुरग्यांक सोडून विंगड रावूं नाका आसलें कित्याक हांव कावन्सिलींग करतलो जायत्या लोकांची गणितां म्हाका कळीत आसलें. त्या खातीर हांवें एकच निर्धार केलो की कितेंय कश्ट कितेंय दूख आसूं दी हांव म्हज्या भुरग्याक बापायचो मोग दिता. आवयचो मोग हर एका भुरग्याक मेळटा, बापायचो मोग भारी उणें मेळचो. एक 10 वर्सां पर्यंत म्हज्या भुरग्याक बापायचो मोग दिता हें म्हाका एक आसलें आनी त्याच म्हज्या भुरग्यां संगत हांव फाटीं आयलो इस्रायल सोडून. 15 भारी कश्ट पडले कित्याक म्हळ्यार जायते दिर्वे हांवें उडोवन घेतली, बरो पाग आसलो, हांवें सोडून चूक केली, हांवें जायते गलत केले, हे पुरा म्हज्या मतींत कोडू चिन्नां येतली. हांवें मनीस प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना परतून मुकल्या दिसांनी म्हजो भावार्थ घट जालो ना हांवें दिर्व्यास पुंजयला कित्याक म्हळ्यार हे दिर्व्याक खला मांडू ना कित्याक हे दिर्व्यास म्हज्या भुरग्यांक हर एका दनपारां 2 ते 3 आमच्या संगत मागण्या बसतात. ती राती म्हज्या मोगाच्यान ती मागण्या करतात, सकाळी उठल्याच्या मागण्या करतात, सकाळी दनपारां सांजेर म्हूण तांकां आज मागण्याचे देणे लाभला. आज तांकां मागणे तांच्या जिवितान मेळ्ळा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आज म्हाका कळटा की हांवें आज एक मोती एक डायमंड आसले होगडो ना ते डायमंड आज इम्प्रुवमेंट करूंक सुरू केले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान देवाचें उतर म्हणटा की आमकां कित्याक जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसतले. त्या खातीर आमच्या ग्रेस्कायेचेर आमच्या फाटल्या कोडू चिन्नाचेर इवन आमी पयलीं जांफुरो 4 लाख जोडला. जांफुरो व्हडली फॅक्टरी आहली जांफुरो त्या दाळा आमी 3 पुटी चिकन खाताले जांफुरो. आतां इल्ले कश्ट आयला जाल्यार देव बिरांत आमकां मेळ्ळा. आज भावार्थान आमी जियेते आसा, आज मागणें कितें म्हण कळीत आसा, आज देवाचें उतर आमी आयकते आसा, वाचते आसा, नियाळ करते आसा. आज तें इम्पॉर्टंट न्हू आसा. फाटीं पळयनाका कित्याक तुजें काळीज परतून त्या दिर्व्याचेर दवरनाकाय, परतून फाटल्या मोगाचेर दवरनाकाय, फाटल्या वस्तूचेर दवरनाकाय. जांफुरो तुका काजाराचे पयले बरें एक चुडू मेळ्ळें जांफुरो, ताका तुवें सोडलें खंयच्या कारणान सोडलें जांफुरो. आतां जें मेळ्ळा ताचेर ते गूण ना जांफुरो. आतां परतून तुजें काळीज थंय व्हरनाका कित्याक आज तुजें जिवीत सुमेच्या हातान दी. कित्याक म्हणल्यार जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज आसा, जंय तुजी आशा आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. तशें करनाका कित्याक म्हळ्यार तुजें काळीज जेजूक दी, तुजें काळीज सोम्या थंय दी, तुजें काळीज सोम्याक समर्पण दी. आज सोम्याच्या मोगा लागीं तुजें काळीज दवर. तूं परतून ग्रेस्त जातलो, परतून आज तुका देव रेस करतलो. त्या देवाचें उतर म्हणटा की आयजाया 45:3 म्हणटा की हांव तुका गुपीत दिर्वी दिता, हांव तुका गुपीत दिर्वी दिता. फाटले सोडी पळोवन परतून दुखेस्त जायनाका, फाटले पळोवन खंत भोगनाका. आज मुखार पळय, आज देवाचें उतर हांव तुका गुपीत दिर्वी दिता. मात्र न्हय, लिपोवन दवरलेली संपत्ती हांव तुज्या मुखार दवरता. त्या खातीर लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज दिता म्हूण देव प्रॉमिस करता. आमच्या दोनी हात उक्ते दवरया. लिपोवन दवरली संपत्ती विशयांत आज मागया. त्या खातीर लिपोवन दवरली संपत्ती तुका मेळाचे जाल्यार, लिपोवन दवरली ग्रेस काय तुका मेळाचे जाल्यार, लिपोवन दवरली आशिर्वाद तुका मेळाचे जाल्यार, लिपोवन दवरली बेसांव तुका मेळाचे जाल्यार, लिपोवन दवरली गुणगुणची सकत तुजें जिवीत वळोवनयचें जाल्यार आज सोम्या लागीं तुजें काळीज दवर. जंय सोम्या लागीं तुजें काळीज दवरते थंय बेसांवां देवन येता. दोळे आमच्या दांपया. त्या सोम्याचा आसरो मागा. एक घडी दोळे दापून मागणे करया. 1 मिनिटाच्या मागण्यात देव तुका टच करताना हात लायता वेळा सोमीची अभिषेक कर म्हणजे आज ते सांगले लिपोवन दवरली दिर्वी आम तुका दिता म्हणून वाट तुक्ती कर आमची, वाट तुक्ती कर पिडेस्ता भलायकी म्हणून दी, सवयींतले सवयी तुटोन पडून दी वळा, कुटुंबां समाधान मेळोवन दी, हाता गेल्ले काम पोंता पळोवन दी, सगळो हप्तो आशिर्वादांनी भरून दी. तुज्या रक्तान नितळ कर म्हणजे डिस्टर्ब जाल्यांची मरां उसवाडाय म्हणजे जेजू
तू आमचो आसरो जावन आमच्या जिवितांत ये बावडताचे दिरवे तू जावन असे मुछार राया स्पर्श कर तुझ्या भुरग्यांक हात लाय म्हणजे खाकूत कर बावडताना दंड ओळख तुझ्या भुरग्यांक दे नाका म्हणून आम्ही तुझ्या लगे परतून आणि परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. ही काणी आमच्या मतींत जिणी जावन बदलून दी आणि आमचे जिवीत ह्या काणया प्रकारे सुम्यात आमचे जिवीत मुखार सया. त्या खातीर अरे एका दिसा आमी नियाळ करया आनी मागया सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं.